कोणी खंयसर पळय ती कुशेन आयल्यात आयकोंक थंयसर आमी ती दिवेत कळ्ळें हें सोमा हें वायट हें सारकें न्ही म्हूण सांगेत कोणाक घेवंक आसा तीं घेतात कोणाक घेवंक नाका तीं घेनात पूण इंडिविज्युअली एक एकल्याक तूं वचून धन सांगताय जाल्यार खंडी जावन तुका ती परिस्थिती येता ताका पास मांडुया धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आतां कितें ताणें केलें धर्मशास्त्रा विरोध सगळ्यांनी पाळीज जाल्ले वय मू देवाच्या वता सगळ्यांनी देवाच्या वता सगळ्यांनी सर्वांनी पाळीज जाल्ल्यात वय मू ताजे विरोध केल्ल्या पातकां खातीर आतां तुज्या कुशेन तूं कितें करताय तें तुका सोडून गेलां पूण देवाच्या उतरां विरोध तूं कितें करताय म्हणलें हांगा ताणें सांगतना तें तुवें घेवयेत या सोडयेत तें तुका सोडलां कित्याक मनशाक स्वतंत्रताय आसा की ना तुवें बरें करीत तुवें वायट करीत तुका जाय जाल्ल्या बरी तुवें जियेवेत कशें आमी आदल्या हप्त्यांत आयकलें वेचीक पोत ताजी आस्त घेता वांटो घेता आनी वेता जाय जाल्यार बरी जियेता वय मू पूण मागीर ताका कळटा तें हांगा ही पळया न्ही भाव भयणीनो धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर देखून हांगा शिकोवन आमी दिता न्ही आमच्या शिस्ते विरोधी आमच्या कायद्या विरोधी या आमच्या कितें नियमा विरोधी आमच्या चिंतपा विरोध हांगा हे तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या आयको मेळटा देवाच्या उतरां विरोध कितें तुवें आनी हांवें आमी केलां धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर आमचेर तो आरोप लायता आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता न्ही शिक्षण सगळ्यांक एकच लिसांव सगळ्यांक एकच त्या शिक्षणा विरोध लिसांवा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर आमकां गुन्यांवकार करता हय तातूंत कितें आसा जड्जी करतात कोर्टांत ते तुका न्ही तुवें केल्ल्या अपराधां खातीर तुका चुकीदार ठरयतात की ना अपराधी म्हणून ठरयतात की ना आरोपी की अपराधी आरोप घाल्लो पूण तें रुजू जातना वय हाजे विरोध तुवें केला म्हणटा कितें जाता अपराधी तें त्या खातीर लोक उपराटला हाजे विरोध आनी आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाई करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता तें कोणा विशयांत बरें जावं जानवाच्या बुकांत पयलेंच ती जानवाय पळय सोलोमन रायक आसली बरें जेजू विशयांत मागीर आमकां आयको मेळटलें देखून ते जेजूक सोदतात ताका लागाड काडूंक सोदतात ताका नाश करून उडोवंक सोदतात आपूण सरस्पराचो पूत म्हणून सांगता तो आमच्या चिंतनाचो केणणार जाला न्ही तुजी चिंता तुका वायटाक व्हरता जाल्यार तुजे सगळे आलोचना तुजी सगळी जानवाय तुजी समजणी तुजी वायटाक व्हरता जाल्यार आज हांवें जायते फावट सांगलां जायते मिस्टर सता उगडापी जातात पूण मनशाच्या मनांत कितें आसा लिपोवन आसा तें आमकां समजताय पूण कोणाक कळटा जोन्स वांजेला वचो 2 वळू 25 सांगता जॉन चॅप्टर 2 वर्स 25 मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा कितें सगळें आसा तें तो बरो जाण आसलो देव बरें जाणा खंयच्याय मनशा विशयान ताका रुजवात गरज नातली वय कोणा विशयान कोणेय सांगची गरज ना आतां हांगा जाल्यार म्हणजे हांवें हाजे विशयान ताजे विशयान आमी कित्याक कंप्लेन करची जेजूक ताका कळीत आसा की ना तुजो घोव कसो म्हण ताका जेजू कळीत ना गे तुजी बायल कशी म्हण जेजू कळीत ना गे ह्या सांगा हे तुजो वडील कोण म्हण ताका कळीत ना गे सो तुका कळीत आसा ताच्या अंतस्करणांत कितें पुराय घडटा तें सकट तुका कळीत आसा देखून हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोणी कितें म्हणून तूं कोण म्हण तुका कळीत आसा तूं कोण म्हण ताका कळीत आसा वय मू वय की न्ही हेरांक कळीत जावची गरज आसा गे आतां तुमचे भशेन म्हाका हांव सगळ्यांक कळीत जावची गरज आसा गे गरज ना काय तुमी काय पर्सनली येवन अशें तशें म्हणून तुमचे काय कश्ट घे ती कंत घे बेजाराय घे बेरांत घे कावजेन घे आकांत घे कितें पिडा शिडा घे कितें अवगुण घे सांगल्यार मात आमकां वय मू नाजाल्यार आमकां कितें पडून गेलां